नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रिती डिसूजाचो तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. पुराय देशा वांगडा आयज गोंयकारांनी मनयली व्हडा उमेदीन दिवाळी. परवरे नायजेरियनांनी केल्ल्या प्रकरणाक फक्त गोंय पुलीस जापसालदार, जितेंद्र देशप्रभूचा आरोप. आणि सुदीप तामणकर म्हणटा, नायजेरियनांनी घातिल्ल्या धुमशणांक पुलीस अधीक्षक प्रियंका कश्यप आणि परवरी पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक शिवराम वांयगणकर जापसालदार. सगळ्यात पयलीं आमच्या सगळ्या आरडीएक्साच्या पळोवप्यांक दिवाळीची हुनहुनीत परबी. आणि आता पळोवया पुराय खबरो. पुराय देशा वांगडा आयज गोंयकारांनी व्हडा उमेदीन दिवाळी मनयली. नरकासुराच्या वधान दिवाळेक सुरवात जाली. सकाळी न्हावन धुवन काट्टा फोडून फोव खावन आणि गोड पदार्थ एकामेकांक वाटून गोंयकारांनी दिवाळीची परबी भेटयली. उजवाडाची परब म्हूण नामना आशिल्ले दिवाळे खातीर गोंयकारांनी फाटल्या कांय दिसां सावन नेटान तयारी चलयल्ली. 15 ते 20 दिसां आदीं सावन गोंयच्या विंगड वाठारांनी तरणाटे नरकासूर करपाच्या कामात गुल्ल आशिल्ले. दिवाळी निमतान आपल्या घराचेर आकर्षक रोषणाय केल्या, तशेंच घरांचेर आकाश कंदीलूय लायल्यात. परवरे नायजेरियनांनी केल्ल्या प्रकरणाक फक्त आनी फकत गोंय पुलीस जापसालदार आसा आणि ह्या प्रकरणांतल्यान दिसून येता की राज्यांतलो कायदो आनी सुवेवस्था सामकी इबाडल्या, अशें जितेंद्र देशप्रभू हांणी सांगलां. पेडणेच्यान विनोद मेथर. परवरच्या वाठारांत हे जे विदेशी नागरीक आसात, नायजेरियासून हांगासर आयिल्ले नागरीक आसात, तांणी नॅशनल हायवे आडावन जी एक अंधाधुंदी तांणी केली, ताच्या वयल्यान म्हाका अशें दिसता की खंय तरी आमचे पुलीस हे फेल जाल्ले आसात. आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान जी ॲक्शन घेवपाक जाय आशिल्ली ती ॲक्शन घेवपा पासून घेतल्या न काडून म्हणजे ज्या तरेन त्यांनी ॲक्शन घेवंक जाय आशिल्ली ती ॲक्शन जालीच ना. उलट कसल्याच प्रकारची ॲक्शन घेतली नसल्या कारणान आयज ही अशी परिस्थिती निर्माण गोंयांत जाली, परवरच्या वाठारांत जाली, नॅशनल हायवेच्या वाठारांत जाली. आणि ह्याची सगळी जबाबदारी आजच्या ह्या भारतीय जनता पार्टीची. हो जो इन्सिडेंट जालो तातूंतल्यान सरकारान आमचे स्थानिक जे लोक आसात परवरचे हांचेच विरुद्ध पुलिसी तक्रारी करपाक सुरवात केली. आणि ही कित्याक केली तर द गव्हर्नमेंट हॅज इन्वोक्ड द नॅशनल हायवे ॲक्ट, की नॅशनल हायवे हो केंद्रशासित रोड आसा, रस्तो आसा, आणि ताका लागून तो नॅशनल हायवे ॲक्ट इन्वोक करून ह्या आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांक घेवपाचो यत्न ह्या सरकारान केल्लो आसा. एकीकडे नॅशनल हायवेचेर जेन्ना सरकार एंट्री फीचे बूथ बसयता आणि जेन्ना हायवे अथॉरिटी कंप्लेन करता की हे तुमकां बसों येना, तेन्ना सरकार म्हणटा हो हायवे न्ही, हो स्टेट हायवे, हो नॅशनल हायवे न्ही, म्हणून आपण स्टेट हायवे इन्वोक करता. त्याच धर्तीचेर जेन्ना असे इन्सिडेंट जातात आणि जेन्ना स्थानिक लोक हे पुढे सरसावून कायद्याचे उल्लंघन जावचे न्ही हेचे खातीर जेन्ना मार्गस्थ जातात, तेन्ना हेच सरकार नॅशनल हायवे ॲक्ट इन्वोक करून तांकां जेलीन घालपाचो यत्न करता. हे दुटप्पी धोरण ह्या भारतीय जनता पक्षाक कशें जमता हेच कळना आमकां. हे सरकार दुतोंडी आसा हेची जाणीव आज सगळ्या लोकांक जावपाची गरज आसा. जेन्ना रेव्हेन्यू आपण गोळा करता तेन्ना मात्र नॅशनल हायवे न्ही तो, पण जेन्ना असो कितें प्रकार जाता तेन्ना आमच्याच भुरग्यांक घेवपा खातीर नॅशनल हायवे ॲक्ट इन्वोक केलो जाता. हे दुर्दैवी म्हणपाक जाय. परवरे नायजेरियनांनी घातिल्ल्या धुमशणांक पूर्णपणान उत्तर गोंयची पुलीस अधीक्षक प्रियंका कश्यप आणि परवरी पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक शिवराम वांयगणकर जापसालदार असो सणसणीत आरोप काँग्रेसीचे म्हणणारे सुदीप तामणकर हांणी केला.
याविषयी कागाळ आपल्यान पुलिशेत केल्या आणि ह्या अधिकाऱ्यांक बेगोबेग निलंबित करून तांच्या आड कागाळ नोंद करची अशी मागणी डीजीपी कडेन केल्या अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. पर्वच्यान संजय मुनाली. काल जो इन्सिडेंट जाला पर्वरी कोकेरो कडेन त्या इन्सिडेंटाचेर फुली रिस्पॉन्सिबल जे SP नॉर्थ आसा आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनाचो PI जो आसा शिवराम वांयगणकर हेंचेर फूल रिस्पॉन्सिबिलिटी येता आनी एबेटिंग फॉर क्रायम आनी बाकीची वेरियस सेक्शन जी पळय IPCतली त्या प्रमाणे तेंचेर इमिजिएटली FIR करची आनी DGP कडेन एक कॉपी दिल्ली आसा आनी तितून मागणी केल्ली आसा कितें की हे दोनूय अधिकारी जो पर्यंत हांगा आसा तो पर्यंत ती कंप्लेंट रजिस्टर करचे ना कारण ती कंप्लेंट तेंचेरूच आसा म्हणून DGP हांवें ऑलरेडी बरयल्लें आसा की इमिजिएटली दोनूय अधिकाऱ्यांक सस्पेंड करचे आनी दुसरे ऑफिसर हांगासर हाडून इमिजिएटली एज पर सुप्रीम कोर्ट गायडलायन्स आसा त्या प्रमाणे FIR रजिस्टर करची आनी आमकां न्याय दिवचो. काल जी एब्युजिंग लँग्वेज पळय यूज केल्या सामान्य मनशांक जर सेक्शनां लायता अनबेलेबल सेक्शनां जर लायता एब्युजिंग लँग्वेज यूज केली तर काल SPन सर्वांच्या समक्ष हांवूय स्वता थंयसर विटनेस आसा सगळ्या लोकांक अक्षरशः गाळी मारलेल्यो आसा गोंयकारांक एब्युजिंग लँग्वेज यूज केल्ली आसा तेन्ना इमिजिएटली खंय तरी गोंयकारांच्यो आनी सबंद लोकांच्यो भावना दुखवलेल्यो आसा तेन्ना कायद्या प्रमाणे एब्युजिंग लँग्वेज यूज केल्ली आसा आनी PI जो आसा हो अक्षरशः थंयसर रावन पळोवपी जशे पळय आसता स्पेक्टेटर तशी भुमिका हेणी थंयसर घेतलेली आसा आनी तांकां खंय तरी इनडायरेक्टली इन कनायवन्स सुद्दां म्हटल्यार जाता तेंच्या प्रमाणे आनी जो पळय कितें क्रायम जाला ताका प्रोत्साहन थंयसर इन्स्टिगेट केल्लें आसा सगळ्यांक ताका लागून इमिजिएटली हेंचेर कारवाई जावची. PSP आनी PI हेंचेर पळय जी कंप्लेंट केल्या तितून अंडर सेक्शन 108 166, 225, 225A, 268, 355, 506, 120B and 34 of the Indian Penal Code. याच्या प्रमाणे FIR करची म्हणून मागणी. मुखावयल्यो खबरो पळोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपूर्वाय कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month or with fine which may extend to ₹5,000 or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Salwar suits, kurti, leggings, nighty. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860 9673497222. Lucky Enterprises. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे.
हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. दर वर्सा चित्रपट महोत्सवा उपरांत शारांत मोठ्या प्रमाणात कचरो एकठांय जाता आनी हो कचरो विलो लायता म्हणसर पालिकेक घाम सुट्टा. अंदूचो चित्रपट महोत्सव 14 नोव्हेंबरा सावन सुरू जाता आनी ह्या चित्रपट महोत्सवा दरम्यान एकठांय जावपी कोयराचो विलो लावपाक पणजे महानगरपालिका सज्ज आसा अशी माहिती पालिकेचे आयुक्त संजीत रॉड्रिक्स हांणी दिल्या. ह्या कोयराचो विलो लावपाक कितली यंत्रणा कार्यरत करची पडटली हे मात मागीरूच थारावचे पडटले अशें तांणी मुखार सांगलां. पणजेच्यान संजय मुनाली. Many things have worked out and how it would be planned? A full plan and roadmap for waste management for IFFI has already been put in place. We have worked out the costing for all the 10 days. Systems to be put in place have been talked to staff and supervisors of the corporation. We have sent a draft MOU with the costing to the Entertainment Society of Goa for finalization. So we hope that this MOU would be accepted. Once it's accepted, our systems would definitely be in place. I would not go into total costing. There is a whole costing with various breakups given to the Entertainment Society of Goa. I think it's not about costing. It's about how to manage waste, and we have put in bare minimum systems in place which will take care of waste on a day-to-day basis. The officials of the Entertainment Society of Goa have been talked to. We hope to sign this MOU quickly and get on going with the waste management. It all depends upon how many stalls are put. Most of the time it works out at the last moment where the ESC decides to have its stalls, how many food stalls are there, what type of food is served. So all this determines on the quantum of waste coming out. Accordingly, we have to tweak on numbers about how many staff we have to put, what time of staff, how many vehicles have to be deployed, how many bins have to be deployed. It all works on the, it's a dynamic process. You cannot freeze on a certain number of staff or freeze on a certain number of bins or vehicles. Traffic management system is being worked out, but as you know, we have worked on parking areas both at the Inox complex, at the Kampal ground, at the football grounds in Kampal. Last year it worked well. Only the enforcement part should be streamlined. So I think this time the traffic cell has been working on it. We have been in touch with them. Definitely closer to the event we will have details about traffic and parking systems in place this year. बांयगणी येवपी कोयराचो विलो लावपी प्रकल्पाचे अधिकार पणजे महानगरपालिकेक ऑक्टोबराचे 9 तारखेक दिल्या अशी माहिती प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे अध्यक्ष जोज मॅन्युअल नॉरोलिया हांणी दिल्या. पणजेच्यान संजय मुनाली. We have applied for authorization for integrated municipal solid waste management facility at Bangini. The board has discussed it, the TAC has approved it, and we have issued them certain conditions. Normally, like for example, there should be no odor emitting from there, the leachate should not flow out, there should have leachate collection tanks if required. Inert waste, if at all, basically about 5 to 6% inert waste should go to landfill site. So these conditions we have specified, and we have already issued on the 9th of October the authorization to the CCP. They have to also, our condition was very clear that they should get segregated waste there. It's not a mixed waste treatment facility like we are going to have a look at in Germany, the new technology. So if they have identified technology, I am not aware. But if they have identified, it will be only for segregated waste. मये तळ्याची आनीकय शोभा वाडोवपाच्या हेतांतल्यान यत्न करतले अशी माहिती तळ्याचे सौंदर्यीकरण करपाचो कंत्राट घेतिल्ले चॅम्पियन्स क्लबाचे उपाध्यक्ष डी नायडू हांणी दिल्या. मये तळ्याचे उदरगती खातीर गोंय पर्यटन महामंडळ आनी थळावे पंचायतीचो हातभार लागला अशें तांणी मुखार सांगलां. मयेच्यान सुदेश मयेकर. We are a Bangalore-based company called a Champions Group. So under that banner we have a company called Champions Yacht Club Private Limited, which we have introduced in Goa,
for development of different sports activities within Goa. So this is our first project in Goa, Mayam Lake. We have developed this complete lake within just 15 days. You can see the changes, and we have introduced a lot of things here. And in future, we are expecting more tourists. As on today, GTDC is supporting in a very good manner. In fact, a lot of buses have been diverted to Mayam Lake, which were not there earlier for a couple of years. So we are very happy to work with GTDC. They are very helpful. And in coming future, we are introducing floating restaurants and floating tents where guests can stay. And we are introducing chemical toilets. Later that chemical toilet waste can be used as manure. So there won't be any pollution in the water, and there won't be any contamination of water. So we have introduced all eco-friendly boats. As you have seen, we have shikaras, we have classy, we have bumper boats, we have paintball, where paintball guns, where you can have a two team competing each other and taking off the flag. And we have a children amusement park. You can see we have a climbing mountain where children can climb up to a height of 20 feet, and they can jump on a balloon, and zob balls, and a lot of fun activities like ice skiing. And we have a souvenir shop where you can buy sports jerkins, sport t-shirts, and few funny caps and all those. तर परत एक फावट घेऊया एक लहानसा विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो गोयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानूच वाचूंक जायना, पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता. देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses.
an institute of hotel management and catering technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Pardes, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 114919. विसा उपरांत तुमका परत एक फावट येवकार. सरकारान दिल्ल्या उपकरणांक लागून शेती व्यवसाय करप सोपे जाला अशें शिगांव कुळेचे शेतकारांनी सांगलां. मात सरकारान आनीक नवी बियाणी दिवन शेती व्यवसायाक उर्बा दिवची अशी मागणी तांणी केल्या. मायनिंग बंद जाल्ल्यान तांणी अंदू चडांत चड शेतां लायल्यात. शिगांवच्यान एकनाथ खेडेकर. आमी शिगांवा अशें जवळ जवळ 20-25 वर्सां आमी शेत करता आनी त्या शेता बद्दल आमकां लॉस जाता. पावस पडलो अंदू चड लॉस जालें. तें मिशिनूय आमकां आतां येयलें आहा. आमी मिशिनां लिवपाक बऱ्या पडटा आमकां. अशीच सरकारान आमकां आनी बरी बरी नीव हें हाडची. आनी दुसरी म्हणल्यार आमकां बियाणें आमकां बरें नवें नवें दिवचें आमगे एग्रीकल्चरान. खत दिवचें आनी हेजे फुडें आमकां बरी बरी बियाण दिवन अशें हें करचें. तुमकां अशें शेतकी विभागांतल्यान तुमकां अशें कांयच मार्गदर्शन मेळना? अशें दिता म्हणटा आमकां पूण आजून कांय दिवना. आजून बियाण दिवना आनी फुडें आतां ते दितले न्हू पळोवया. आतां दिता म्हणटा. आतां दुसरी आमकां रोप लावचें आमकां मिशीन दिवचें आनी नडणी करपाचें मिशीन दिवचें. पयलीं तुमी हांगा मळणी बीन घालताले हेजे पयलीं आमी मळणी भात लिवताले. बांदप खळ काडपाक आमकां त्रास आसले. दुसरें म्हणल्यार मागीर बैल सोदून मळणी आमकां बैलांची मळणी घालची पडटाली. आतां मागीर ट्रॅक्टर येयले. मागीर तेजे उपरांत आतां मिशिनां येयलीं. आतां आमकां खूब बरें जालें. म्हाका वेळी आमी आतां इतके वर्स शेत रोयता. कमी म्हणल्यार 30 वर्सां सुमार जालीं आमकां. आतां आमकां हें मिशीन येयलां लिवपाक. त्या मिशिनान आमी बी लिवून घेता आनी हांगा आमकां खुबशें बरें जालां आतां मिशीन हाडून. आमी ते आतां मायनिंगूय बंद पडलां. आमकां सद्या पोटाक कांय ना म्हणून आमची चडांत चड शेत रोयता आतां लोक. आनी आमी हें मायनिंग सपोज आमकां रोजगार मेळना म्हणून सगळो धंदो आमचो बंद पडला. आतां 1 वर्स आमी शेत रोयता. कितकीशीं वर्सां जालीं आमी शेत रोयता. तरी पण आसतना आतां चडांत चड लोक शेत रोयता. मायनिंग बंद पडून आतां आमचे फुडचें अशेंच मिशीन मेळोन अशें आमकां कामेरी बी अशी मेळना म्हण त्रास जाताले. म्हण आमकां अशें खळ काडपाक हें करपाक खूब त्रास जाताले. आनी आतां त्या मिशीन येता. नडणी काडपाचें मिशीन येवचें अशें आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता. कुडचडेच्या रेल्वे स्थानकाची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या. ह्या स्थानकाचेर कसल्योच सोयी सुविधा ना. जर कोणा प्रवाशाक कितें विचारपाचें आसल्यार वा कसली कागाळ करपाची आसल्यार ती ताका करूंक मेळपाक ना. हांगा कार्यालय आसा मात तातूंत कर्मचारी नात आनी हांगा कोण नाशिल्ल्यान हो एक डेटिंग स्पॉट जाला अशें थळाव्या लोकांचें म्हणणें आसा. पयला कांय टायम दिलो अजून ओपन जालें ना. कितले जाय ते तेंप जालें तें ओपन करून मेंटेन करता म्हणटाले पूण हँडिकॅप्टा लागून बांदून दवरलें आनी पूण हँडिकॅप्टा आनी लोकल मनशां सुद्दां वचपाक येना तांकां भितर एलावड ना. लॉक मारून दवरलेले जायते तेंप आतां लॉक पयला काडटा तेंनी कळोंक मेळ्ळें. मातशें तांकां तें उदक म्हणटा कांयच फेसिलिटी ना तेंगेली. कोण येता आपल्या जाय ते करता. कोण टिकेट मास्टर ना. प्लॅटफॉर्म टिकेट चॅक करना. कित्याक हांगा कोण विचारना तांकां. आनी हेंय विचारना. लोकल म्हणटा की आमी कितें विचारूं काय म्हणून विचारता ते. तांकां मास्टर सारके ना. गेल्ले खेपे ऑफीस तेंगेलें बंद आसता. कितें कंप्लेन दितलो म्हळ्यार कांय ना. वेटिंग रूम पयला आसा अजून. वेटिंग रूम तें लॉक मारलेलें आहा. वेटिंग रूम म्हणटा वेटिंग रूमाक कोण नासना. सगळें बंद तेंचें. टायमार आतां ट्रेन काले कुळ्याची ट्रेन गेली म्हणटा कोण आसना न्ही. लोक येवन डेटी मारता हांगा प्लॅटफॉर्माचेर बसता. गार्डन करून दवरला लोकांनी. विचार बी कोण ना तांकां. आनी निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. पुराय देशा वांगडा आयज गोंयकारांनी मनयली व्हडा उमेदीन दिवाळी. परवरे नायजेरियनांनी केल्ल्या प्रकरणाक फक्त गोंय पुलीस जापसालदार. जितेंद्र देशप्रभूचा आरोप. आनी सुदीप तामणकर म्हणटा नायजेरियनांनी घातिल्ल्या धुमशणांक पुलीस अधीक्षक प्रियंका कश्यप आनी परवरी पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक शिवराम वांयगणकर जापसालदार. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्रांक आज सोंपता. देव बरें करूं.